येवकार न्यूज गोंयकारा सगळ्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. हो मुद्दो पळयतल्यांक आनी जायत जाण रावताले आनी जायत जाण म्हाका फोन करून सांगताले रिप्लाय दी आनी क्लेरिफिकेशन दी. सो टायम आसत न्हू सगळे कामाकू. सो हांवूय मातशे बिजी जालो. म्हजो फॅमिली मेंबर हॉस्पिटलांत कसो जाता. सो आनी म्हज्या भुरग्यांक एसएससी तेगे ट्युशनां पावपाक हाडपाक आनी प्लस आनी पर्सनल कामां. सो जायत्या कामांनी मातशें बिजी उरलो ताका लागून मातशे टायम घेयलो. आनी म्हाकाय कळोंक जाय आसलोलें कोण कोण कितें उलयताले ते. पूण हांव एक हें दितां जायत्या जाणांनी आमकां इतलो सपोर्ट केलो आमचे विश्वास धरून ती कमेंटां आसून बरें खुशालकाय भोगली. कित्याक तेमी दुसऱ्यांचे आयकना. कित्याक आरजीपी कितें ती आतां लोकांक खबर आसा. ताका लागून जायत्या जाणांनी सपोर्ट केल्लो ताका लागून सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना आमकां थिंगा कानागिनी ओएनजीसीच्या फाटल्यान जेन्ना आमकां एक बरें मनशान एक बरें देखणारान आमकां कळयलें की थिंगा माती हाण मातय म्हूण. आनी माती म्हळ्यार एक दोन तीन ट्रक न्हू. हे 2000 ट्रक माती तेम थिंगा हाण मारली. ही ते आमकां खबर मेळ म्हणटरीच हे सारकें काय म्हूण चोवपाक हांव म्हज्या एकल्या आमच्या ग्रावंड टिमीच्या एकल्या वांगड्याक घेवन हांव येयलो. दोगोय येयल्या ते दुसरे इवनींग आनी सांजेचो वेळ लायक 100 बीन जातली. सो येयलो आमी बारीकशे एक क्लीप काडलें व्हिडियो रिकॉर्डींग काडलें की अशें करून माती मालू आसा ती. सो ती सकल ते बायका लेवलाचेर सोन हें जायना जालें. मिन्स ती कितू आसा ती कोणा जाली थोडीशी आसा दिसताली. सो काळ्ळे आनी आमी घार गेले. घार वचोन हांवें डिस्पेच करून एक ड्रोन हें केलो ड्रोन एरेंज केलो आनी ड्रोन शुटींग काडलें दुसऱ्या दिसाक. जेन्ना आमची टीम येयली म्हज्या सपोर्टाक जें आमी इल्लिगल कितें चलोता न्हू तें दाखोवपाक चल या म्हणू लागले सगळे आखे न्यूज गोंयकारां दिसती पण या म्हणू लागले दाखोवया म्हणू लागले. काळे आनी आमगे आख्खी टीम येयली आनी तेन्ना आमी तो ड्रोन शूट केलो आनी लोकां मुखारी दवरलो. आनी लोक चोवन ते इतलो सरप्रायज. खुद गांवचो लोक हे आमकां खबर ना म्हणू लागली हे तुवें दाखोवन आमकां आमच्या दोळे मुखार हाडलो म्हणू लागली. सो अशें करून आमी तें दाखयलें. आनी आतां मागीर मुखार जेन्ना आमी येयले ड्रोन शूट काडले जायतें केलें आमी. मागीर उपरांत तेज्या फाटल्यान हिंगाचो केपेंचो MLA आमच्या एक वांगड्यान आमचो खंयचो तो आमगेलो हय बट तो भुरगो आमगेलो हिंगा केपेचो केपे हॉस्पिटलचो तो. सो तेणें ताका फोन मारलो आनी तेणें ताका विचारलें एल्टन हें तूं हिंगा लँड फिलींग कोताय मरे म्हूण प्लॅटू फिलींग जाता म्हूण माथ्यान माताय म्हूण. तेन्ना तो आन्सर कोता हय हय आपूण गेलो खंय थिंगा आपूण चोयलो खंय ताका लायक थिंग पार्कींग लॉट कोताय म्हूण ते थिंग कितें 5 दिसांक ONGC इवेंट येवपा आहा ताका लागून ते लँड फिलींग कोताय एका पार्किंगा लागून बरें हांव म्हणटा. जाल्यार तेणें हितूली माती चोयलोली न्हू तो म्हणटा आपूण येवन चोवन गेलो म्हण थिंगा. तेणें हितूली माती आनी माल ती चोयलोली जाल्यार ताका तेगे कोंसेसां हांवू ना बाबा ही माती हुंयसो येतली ही माती हुंच दोंगर काबार केलें खुंच गांव काबार केले हे तेज मोती येवं ना काय. ओके मागीर तेदोणा तो म्हणू लागलो चोया म्हणू लागलो. मागीर मुखार आम काडले मागीर फोन कट केलो आनी मागीर ताका सांगिल्लें कितें सांगपा आहा तें मागीर वयल्यान तो हिंच जाता मिन्स तें कांय करूंक जायना म्हण. मागीर आमगे भुरग्यान सांगिल्लें ताका लायक आरे थिंग डॅगलीन स्टॉप ऑर्डर हाड मरे आनी तुज्यान कित्याक जावं ना काय म्हूण. सो तेदो तो ताका आनी कितें सांगूंक लागलो आमकां रिकॉर्डींग बीन सगळें आहा सो भिवपाची गरज ना. सो मागीर जालें ताका उलोवन काबार जालें आमी सगळे काळांनी पंचायतीन गेले बेतूल पंचायती. बेतूल पंचायतीन वचोन सरपंचाक उलयले सरपंच आसलो थिंग एकलो पंच मेंबर आसलो सेक्रेटरी आसलो. सो थिंगा विचारलें बाय हें तुमकां आतां ते ट्रक वयताय ते थिंगा माती माती ऑन थिंग घायलो आसा ती तुमी चोयलना तुमी कंप्लेन केला खूंय काय म्हणू लागली पंचायतीन जाता आतां पंचायतीन जाता खूंय काय म्हणू लागली आमी सांगिल्लें कानागिनी ONGCच्या फाटल्यान
ना म्हणून आमकां कांय खबर ना म्हणू लागली, आम वचून आज चोयताय म्हणू लागली, सायन्सा इन्स्पेक्शनां वयताय म्हणू लागली. आतां ती सायन्सा इन्स्पेक्शनां येयलें कितें तें आमकां कांय खबर ना, ना म्हणून कांय रिपोर्ट येना. आ आनी जायते क्वेश्चन केले ते कोडे आगो म्हळ्यार आमकां सरपंचान विचारले, आमकां गुजरात युनिवर्सिटी येत म्हणून आयकलें म्हणून हिंगा बेतलांक वय म्हणू लागले, ते पारुला गे कोणाक कोणाय कितें म्हणून सांगू लागले ते. आ जाल्यार तुमी हेजे कितें तुमगे डिसिजन कितें आहा काय म्हळें ना वयता येयलें जाल्यार आमगे लोकां बऱ्या पडोना काय जाल्यार हिंगा आतां हितूले प्रोजेक्ट येयले आमगे लोकांक कितू बऱ्या पडो आहा. आज आमगेले गांवांक बेतूल तुमी म्हटले आम पब्लिसिटी कोताय म्हूण हांव हे हो विडियो देखून काडूं ना. आयज सांगो तुमकां आयज आमगेल्या बेतलां थिंगा एक मे फेर म्हूण हॉटेल आसलोलें त्यात फेनिसिया म्हूण नांव गायलां. सो थिंगा आमगेले गोंयकार भाव भयण्यो काम करतालीं, 12 वर्सां 14 वर्सां जालीं तीं काम करतालीं, तेंकां थिंगाचीं काडलीं आनी भायलें आनी तेमी कामां दवरलीं, भायलीं अदर स्टेट. आं सो तें काडलें न्ही तींग कामां दवरलीं आनी तीं भाड बेकार उरलीं 3 म्हयने देखून. सो आनी हांव फॉलो अप करीत रावलो आनी तीं भितालीं. हांवें तेंकां सांगिल्लें चल या हिंचार या हॉटेलां हिंचार. ना बाबा तीं तुका कितें करतलीं तीं बेंगाली आनी तेसोली हे कलकत्ता वाली बीन म्हणू लागली. सो ते म्हळें तुमी सोडाय, हांव आयज दुसऱ्या गांवां वयता जाल्यार म्हाका आयज आमगे गांवां रावन सगळो म्हाका कितें जालां. आं सो तेंक गेलो हॉर्सान गेलो आनी गेलां हांव तेंकां. आं आनी 3 म्हयने लागले आनी एक पाट म्हजे बारा तेवतोन आहा. आं आमगेलो तेवतोन कोस्ता बाबा ते दुसरे पाटी गेले तेवतोना. पयली पाट हांव तेंकां घेवन गेलो, दुसरे पाटी तेवतोन आहलो म्हजे बाराक. मागीर तिसरे पाटी जायना तेंक घेयनाय फोटयताय म्हूण, आज घेताय हाल घेताय पोर घेताय म्हूण. मागीर हांवें पंचायती वयली, आमगे पंचायत बॉडी आपोवन हाडली, म्हाका म्हळें आज पडों जाय आनी आज सॉर्ट आवट जावपा जाय म्हळें तेदोणा. आनी ना जाल्यार ताका सांगलें ट्रेड लायसन्स कॅन्सील करूं म्हण तेगेलें. आज तरी तें घेयनाय जाल्यार आनी जेन्ना हांव एशको उलयलें तेदोणा तेमी सोगलें तेंगेलें आस तें हें कोन सॉर्ट आवट कोन तेदनाच तेंगेली कॉन्ट्रेक्ट सायन कोन घेयला आनी तेंकां पोतून कामां लायलें. कोणाकूय जाण जावपा जाय हे मुकोडे हांव त्या मनशां बरें वता तुमकां. सो ही आमकां म्हाका हें नाका आसलोलें, आं ताका लागून हांवें तो विडियो देखून काडूं ना. पूण हें आतां कितें जाता न्हू, आमी पयशे घेवन सेटलमेंट कोताय, हें घेताय तें घेताय आनी RGPQT फेम कोताय. आं हें कित्याक लागून कित चलोता आनी हें इलेक्शना टायमार कित्याक जाता सोगलें, लोकांक जाण जावपा जाय. थोड्या लोकांक खबर आहा हें कित्याक लागून चलो तें आनी थोड्या लोकांक जाण जावपा जाय हीं कित्याक कोताय तीं, असोलें नाटकां कित्याक कोताय तीं. आं जाल्यार मागीर आतां पंचायती सगळें जालें काळें आनी आमी गेले. आतां मागीर सायन्सा इवनींग फ्लायींग स्कॉड येयलो, जेन्ना आमी फ्लायींग स्कॉडाकूय फोन मारलो तेदनाच आमगे टीम आहा तेदनाच ते म्हणू लागले आमी दुसरे कडेन आहाय मागीर इवनींग देखून येतले म्हूण फोन मारताय म्हणू लागले. ओके फोन माल तेमी, फोन माल म्हणटरीच येयले ते इवनींग येयले आनी मागीर हांवूय येयलो तेंचे बरोबर यो म्हणू लागले. सो येयले जाल्यार थिंगा केलें तेमी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंक सांगिल्लें ते कोण काम कोताले तेंक सांगिल्लें तुमगे पर्मिशन हाडय म्हूण. एकलो येयन पयलो एकलो येयलो तो सांगता तेमी सांगिल्लें तेका पर्मिशन हाड म्हूण हें कोताय तेन्ना काम बंद करूं म्हूण. राव राव हें हांव तेको आहा हांव दुसऱ्या आनी कोणा नांव सांगिल्लें कोण सिंग कोण कोणा नांव सांगिल्लें तेमी. सो तो येयलो थिंगा आनी कांय घेनासो येयला पेपर बीन कांय ना तो येता तेका पर्मिशन आहाय खंय तेंकां पोतून सांगता पावे हूंय आहाय हाड म्हळ्यार तो पोतून गेला आनी तिसऱ्या धाडला तिसरो मनीस येयला तोवूय येयला आनी तेकोडे कांय ना. आं सो एशें कोन तेणें सांगिल्लें हांय आतां हें मॅशीन बीन काडय आनी हें काम बंद दवरय म्हूण डिसिप्लीन सांगिल्लें हांयें फ्लायींग स्कॉड येयलो तें. सो तें जालें म्हणटरीच सगळें काम बीन बंद जालें गेले. आतां सगळो फॉलोअप केलो म्हणटरीच दोन तीन दीस दिले तेंकां उपरांत हांव रिपोर्ट हाडूं गेलो फ्लायींग स्कॉडाचो रिपोर्ट. तेन्ना पयल्या दिसाक सकाळीं 11 ते सायसा 5 पुसान आमी थिंग बसोन रावले सिग्नेचरा लागोन. एक सिग्नेचर जाय आसलोली ते म्हणटाय तो ना पणजे गेलो आहा केस आहा आनी कितें आहा अशें करून सांगोन येतोलो म्हण आमी 5 देखून रावले. आमी म्हणटाय आमी रावले 11 ते 5 पयल्या दिसाक. दुसऱ्या दिसा म्हणू लागले चोय बाबा तो आतां पावपा ना फाल्यां दिता केशे भाशेन. ओके फाल्यांचोय दीस येयलो दुसरो दीस येयलो. दुसऱ्याय दिसाक आमी इकरां गेले कित्याक ते 10 साडे 10 बीन येता न्हू काळे आनी इकरां गेले. सो इकरां गेले जाल्यार तेन्नाय म्हणू लागलो तो येयलो ना म्हूण तो येतोलो म्हूण. आं ते आनी हूंय इन्स्पेक्शनां गेला आनी कितें केसी गेला सेम ते दुसरी सांगिल्लें
आनी उपरांत मागीर पांच जालीं. तो म्हणलो बाबा तुवें अंडरस्टँड जा, आपूण तुका हाल केशे भाशेन दिता, आं हाल ती सायन केशे भाशेन मेळटली. सो हांवें तेको विचारलें तूं कितको गॅरंटी दिता, आज पयले दिसाकूय येयलो ना तूं, आज दुसऱ्या दिसाकूय येयलो ना, आनी तूं म्हाका कितें गॅरंटी दिता तो तिसऱ्या दिसा या तो म्हूण. मागीर तेदो हांवें तेका सांगिल्लें तुमी तरी म्हाका हाल दिना न्हू, मिन्स तिसऱ्या दिसा तरी दिनाय न्हू, हांव त्या ऑफिसांत उलो हालपाना म्हूण. तुमको जाता पुलिसां आपय भितर घाले ना तुम लोक मान असोय म्हाका, हांव थिंगा हालपाना म्हूण. तेदोणा हो म्हाका फोन मान आपयता बाबा तुगेली रेडी जाल म्हूण. तेन्ना वचोन ओतय हो रिपोर्ट कलेक्ट केला आनी हिंगा स्टॉप वॉक ऑर्डर काडली चय. मात्शें क्लोज अप घे दावे. ओके आं सो हेचो हे आतां तीन दिसान गेले आनी ट्रास चोयले तुमी न्हू. आं तो बाबडो देंवतोन कोसता तोय सिनियर सिटीजन, तेकाय तेमी इकरा ते सोपुसान दवरलो तेजोच आनी सो जावन साडे सो मागीर आमी एक व्हिडियो घेयल्लो थिंगा अशें करून सोतायताय म्हूण लोकांक ट्रास कोताय म्हूण. आं सो मागीर जालें आतां हें मेळ्ळो रिपोर्ट मेळ्ळो. आतां रिपोर्ट घेयन येन हांव तेजूच राती कोडे म्हाका आयको कोण फोन केलो बाबा थिंग काम चालू आहा म्हूण, काम चालू आहा म्हूण फोन केलो जाल्यार आनी तेन्ना टायम जाला रातीची 11:30 तेन्ना हांव रातीचो मिन्स लायक कोणा मातलो उलो भोगले कोण ना न्हू सगळे पयस आयन राती उगोत त्या सगळे न्हिदलो आसताय काळ आनी हांव एकलो येयलो 11:30 हिंगा ओएनजीसी कडे जे कडेन तें काम चलतालें एंट्राक वयताले. तेन्ना हांव रावलो थिंगा आनी सांगिल्लें थिंग पुलीस मेन आसलेले तेंकांय दाखयलें आरे चोय स्टॉप वॉक ऑर्डर आहा आनी ना हूंय ते एका ते पांच दिसां इव्हेंटा लागोन कोताय हें कोताय तेंकां. हांवें म्हणलें चोय स्टॉप वॉक ऑर्डर आहा म्हणी. मागीर ते सांगताय म्हाका तूं पुलीस स्टेशनार यो म्हूण, आं पुलीस स्टेशनाचेर यो म्हूण कुंकोळे. सो काळो पावणे एका सुमार हांव थिंगा पावणे एका सुमार हांव कुंकोळे पुलीस स्टेशनार पावलो आनी पुलीस स्टेशनार पावलो म्हणटरी हांवें तेंकां दाखयलें सर येतो हें स्टॉप वॉक ऑर्डर आहा आनी अशें अशें आहा म्हूण थिंगां काम चालू आहा म्हूण रातीचें. सो तो चॅक केलां आचिला आनी म्हाका सांगता हें आमको कांय येयलें ना हूंय, तें केपें पुलीस स्टेशनार बीन पावलां आसतो हूंय. सो केपें पुलीस स्टेशनार बाबा हांवें विशालाकूय सांगिल्लें मातशें होबर काड म्हूण, तेणें होबर काडली थिंगां केपें पुलीस स्टेशन सांगता तें आमगे ज्युरिडिक्शनां येना म्हूण तें कुंकोळी पुलीस स्टेशनां पट म्हूण तेंगे ज्युरिडिक्शनां अंडर येता म्हूण तें. जाल्यार हें केसो हेड जेन्ना एक इल्लिगलिटी जाता न्हू. आं तुमच्यान तेंकां फोन मारून सांगो जातालें बाबा तुमी तें कॉपी येयल्या मातशें वयर वचोन चॅक करय, ओ आमगे येयलें म्हणटरी आमी मागीर फॉलो अप करतले एस जावपा जाय आसलो न्हू. आं जाल्यार हेचो थिंगा पुलीस स्टेशनाचेर रातीचे पावणे एका आनी तो पुलीस मुखो विचारता बाबा तुवें एकलो येयला काय, हांवें म्हणलें आनी कोण जाय पावणे एका कोणा फोन मारून आपय, तेका मागीर फोन तेको विचारलें हांवें फोन मारून आपयचें काय म्हूण. आं जात म्हूण कडे एकठांय करपाक ना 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 हूंय आपूण तेका लागोन विचारना हूंय तूं एकलो एकलो येयलो म्हूण तेका लागोन विचार हूंय. आं सो अशें करून तेमी हें केलां. आं जाल्यार सांगाय हें आतां हिंगा जाता हें इतलें इल्लिगलिटी जाता हें कोणागे अंडर कोणागे ज्युरिडिक्शनां येता, कोण तो गांवचो लोक तें करून दिलो तो. आं लोकांक पयलीं जाण जावपाक जाय आसलो न्हू बाबा ते ट्रक ते दोंगर कातोताय ते हूंय वताय तें जाण जावपाकू. आं आम तेंकां ब्लेम कोनाय ते मागीर सांगता तो लोक कित्याक लागोन रावलो तो. आं दुसरें म्हणल्यार थिंगाचे पंच कोण पंच कोण, दुसरो म्हणल्यार हे सरपंच कोण, हें कोणाक कांय खबर ना पंचायत लेवलाचेर कांय खबर ना, कित्याक तुमी दोळे दाखोवन उग रावली. जाल्यार आतां काल एक कोण भाड्याचो बैल हाडलो म्हाका दिसोता ते काँग्रेसांनी हाडलो आतां व्हडले व्हडले उलोवन गेला की स्टाडी कोण आसतना, जाल्यार त्या भाड्याच्या बैलान जाण जावपा जाय आसलोलें. हिंगाचो एक्टींग एमएलए काँग्रेस एमएलए एल्टन तो हूंय गेल्लो, तेजें नांव कित्याक येना तें ते हेजेर हे लोकांनी जाण जावपा जाय. आं हे लोकांक जाण जावपा जाय तेगेलें नांव कित्याक गेलें ना तें एक्टींग एमएलए केपेंचो एमएलए बाबा एल्टन कोस्टा गेलें नांव कित्याक गेलें ना तें.
जाल्यार हेजेर कोटा कोणें तेका हाडलो तें आनी कोणें तेका हें सगळें उलोवपाक रावयलें तें हें सगळें क्लियर कोटा. सो आमकांय ते भाशेन ते गाडी मान वो कितें कोण आमकां बुचेपणान उलयलो नाका, बट मनीसपणान करपाक जाय आनी वीथ फॅक्ट्स आं तेजेर उलोवपाक जाय. बेश्टें कांयच्या कांयच उलयलें म्हूण फायदो ना. आनी अशें करून आरजीपीचें आतां 2022 इलेक्शन काबार जालीं, 2022 इलेक्शन काबार जालीं तेज फाटल्यान. सो आमी 2017 आनी दवरी न्हय, 2022 इलेक्शन काबार जाल ते मेरेन सोन आमी जिकोन येयलें न्हय म्हणटा. आयज तुमी चोयताय न्हू खंयची पार्टी आसा ती काम करता ग्रावंड लेवलाचेर. आनी कितू जाण तुमी जाणाय कॉन्टेस्ट केलो तें इलेक्शन, कितू जाण कँडिडेट बसलो ते एक कॉन्स्टिट्युएंसी. आं जाल्यार हे खूंय गेले, हे कॉन्टेस्ट केलो ते हे कँडिडेट आसलो ते खूंय गेले, खूंय न्हिदले. गांवां कितें जाता तें खबर ना, फकत इलेक्शन टायमार येतले इलिसांव बसपाक. जाल्यार हे 2022 आरजीपी ग्रावंड लेवलाचेर काम करता, खूंय दोंगर कातोयताय थिंगा पयलू उबो रावता, खूंय शेत पुरयताय थिंगा पयलू उबो रावता, खूंय गोंयकारांक त्रास जाताय थिंग पयलू उबो रावता. आं जाल्यार हे जायते गोंयकारांनी आमकां आमचो वावर आमचो हे काम वाकाणलोलें आसा, तेका लागून आमी इतुल्या मुखार पावले. आं डोनेशन डोनेशन म्हणटाय आरजी डोनेशन घेत म्हणटाय, आरे तुमकां लॉज आसूं जाय, आं लॉज भाजून आयल्या तें डोनेशन उठतोर काडपा तुवें तोंडांतल्या न्ही. पयलीं तुमगे गोवोरमेंटाक ब्लेम कोराय मरे, तुमगे टॅक्सा पयशे हारी कोताय ते खूंय वयताय ते चोयाय मरे. कोविडा टायमार पयशे येयलोले कोण कोवीड जावन मेले तेंकां तुका मेळ्ळे सगळ्यांक ते चोयाय मरे. ऑक्सिजन स्कॅम जालोलो 800 करोडांचो, आं जी एम सिंग तो चोयाय मरे, तें विचाराय मरे. आतां पयर एस बी आय आं तें बोंडे हिचें हें जालें एक्सपोज जालें, तिंगे डोनेशन कोण कोण येयलोलें. रिजनल पार्टी म्हणटाय एमजीपी गोवा फॉरवर्ड हेचे हें म्हणटाय चोयाय आतां तें फंड न्हू तें डोनेशन न्हू. लॉज आसूं जाय तुका, लॉज आसूं जाय. पयलीं तुमगे डोनेशनां चोयाय, तुमी जे पळय टॅक्स सारी कोताय न्हू गोंयांत तेजे पयली चोयाय, आनी उपरांत आरजीचे डोनेशनाचे येयाय. जेन्ना तुमी एक तेका पयस दिलना न्हू तुमगे तो तोंड चोड आजोता. जे कोण डिलेय न्हू ते माजून आमकां हें घेयलें ना, आनी कोणें मागले देखून आमी तेंकां हें दिल्या. कित्या तुमी अशें करून दोड फोडाय, हें गोंय कोण सांबाळटलो, ऑल तें गोंय कोण सांबाळटलो. खंयचे एकलो एम एल ए आनी हे खंयची पार्टी आतां मुखार सोल्या, इतुलें हिल कटींग जालां लँड फिलींग जालां, खंयची पार्टी मुखार सोल्या आरजी भायर. हे चोय हिंगा चोय कितू इलिगलिटी आसतले चोय, आं हे चोय इंगियो, आं कोण ते भाड्याचो बोल आलो तेका सांगता इंगियो आनी हे चोय हे चोय हे सारकें आसा जाल्यार हेजें. सो आनी तेंच सांगता आं कित्याक अशें करून आरजीचें नांव पेडे कोताय आनी आरजी डिफेम कोताय. लोकां थंय मागता मातशें तुमी नियाळ करचो, आनी जायते जाण आमकां हें कोताय वाकांडाय म्हूण परत एकदां हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. बट पूण थोडे जाण आजून कन्फ्युजनां आहाय आनी तेंकां ब्रेन वॉश केलो आहाय न्हू बाबा, आनी आनी मुखार कांय उरलो ना. आज डिवॅलॉपमेंट म्हणटाय तें आमकां नाका, आज म्हणटाय तें हिंगा मायग्रंट इनफ्लक्स चड जायत आसा तें मिनिमायज करपाक जाय. ना जाल्यार आयकाय बोर कान उगोवन आयकाय, ना जाल्यार हाल्यां एक दीस सरपंच पंच एम एल ए हे भायले आसतले हे मुगे उतरां उगडास दवराय आनी बरोवन दवराय. आनी तुमी बारीक चिंताय हाल्यां तुमगेले गांवां अशें करून ते बारीक करून अशें करून चड जायत रावल्या न्हू हाल तेच इलेक्शनां बसतले. आनी हांकां आजून गोंयकार म्हूण कोण ते डिफायन करना, हो गोवोरमेंट आसा तो आजून डिफायन करना. हें डिफायन केलो जाल्यार आनी बऱ्या पडा आसलोलें. आनी ती आतां ओ एन जी सी जे ओ एन जी सी आहा तें पयल्या तिंगा गोवरां राखताले आं ते हेंगे काम तें आं राखडें गेलें ते ऑन थिंग गोवरां राखताले. हें कोणें हाडलें, काँग्रेसान हाडली ही ओ एन जी सी म्हणटाय ती. आं लोकांक काम दितलें आनी हें दितलें तें दितलें कोण, आनी आज कितें जालें तिंगा. आज 4000 सुमार झाड कातोलें आनी तें फकत मेंडे हें दिताय तेजे हिशोब दिताय फकत 450 झाड कातोलें म्हूण. पेट्रोल पंप हाडला तेच कोण हें कोता, फ्लोटींग जेटी जाय खंय तेंकां कित करूंक. आं आमगे नुस्त्याकार भाव तिंगा धंदो कोताय, आं कितें तिसऱ्यो काडाय कालवां काडाय नुस्त्या दोताय तिंगा.
तुमचे काबार करू सोदता फ्लोटिंग जेटी हे केल्या प्रपोज केलो आहा कितें कित चलो आता आनी एमएलए खूंय आहा हिंगाचो आमूत राहा बाजी आम सेटींग कोताय म्हणू ही सेटींग आम कोताय सेटींग आतां तुम चोयला आसतोलें हितून कित कित दाखयलें तें जाल्यार हितून पयशे घेवन सेटींग कोण कोताय तें तुका आतां कळ्ळां आं जाल्यार कित्याक तें तोंड उगोणाय हितूलें आतां हिंगा गुजरात युनिवर्सिटी येवपा आहा तेजें कित्याक तोंड उगोणा बेतलां तूं पंचायत आनी थिंगा ओएनजीसी कॅम्पसांक आयल्या तेजेर कित्याक आवाज जायना कोण कोण सेटींग कोता कोण पयशे घेयना आतां सांगाय उलयाय आतां अशें करून आनी आतां दुसरे सायडीन आमगे वेल्लिंग कॉन्स्टिट्युएंसी थिंगाय हें जालां हील कटींग जालां आं आतां गोवमेंट ऑथॉरिटीन तेमचे मुखार वचपा जाय आमगेलें काम तेंचे मुखार हाडपाचें आनी स्टॉप वॉक ऑर्डर हाडपाची हें चोय तिवूय स्टॉप वॉक ऑर्डर हाडू आहा चोय हें प्रायवेट फॉरेस्ट आं तें प्रायवेट फॉरेस्टूय आतां थिंगा सकलसून वयर रस्तो येयलो आहा तो दोंगरा वयल्यान व्हरपाक हें कित चलो आतां बाब एमएलए चिलपा तुका सांगता तुवें सांगलोलें थिंगा मिटींग येयलो तूं जेन्ना हांवें मिटींग दवरली आमच्या गांवांत तेदो तुवें सांगलोलें आपूण तें राणे कोडे राणे लॅटर बरयल्या टीसीपी मिनिस्टराक आनी सो आमकां तो मातशें तुका कितें रिपोर्ट येयलो तो तुका कितें रिप्लाय येयलो तो मातशें आमकांय सांग जाती तूं बेगीन चड दीस जाले आं तुवें दाखयत म्हणलें सांगत म्हणलें इन्स्पेक्शनां येत म्हणलें हें सगळें उतर दिल्लें बट तूंय पावलें ना थिंगा सो कितें कारण तें तूं जाणा तुका आनी हांव कांय म्हणा सो अशें कोन्न आं मातशें चिंताय हें काम कोण कोता फकत आर जी पी जाण जावाय आनी आनी खुंयची गोंय दुसऱ्यो डेल्ली पार्टी आहाय त्यो हे कोण डेल्लीवाले येन आहाय न्हू तांकां धाडपा नाय आम म्हणाय धाडाय नाय म्हूण जेन्ना आमी हे कोण आमगेले ट्रॉलरांचेर आं जे ओरिसावाले गुजरातवाले कर्नाटकावाले महाराष्ट्रावाले ते येवन काम कोताले सो आम तेंक केन्ना ट्रस्ट केलो न्हय आम केन्ना तेंक धाडावं न्हय सर्विसींग स्टेशनाचेर थिंगाय आसलोले आं ते आपल्यागे तेंकाय कोणें हें केलें ना आं बाबर शॉपां काम कोताय ते अशें कोन्न हे आतां बोटकार बीण म्हणटाय ते आपल्यागे ऑफ सिजनाक काडले गेले घरा आतां आम कोण नाक म्हणटाय हे जे पयले पळय कोण भायले येन हिंगा गोंया दोंगर कातून शेत पुरोवन हिंग गोंय रावं सोदताय न्हू इल्लिगली आनी कोमता लुग्रांचेरी आम तेंचे पासत जोगोटाय आयज आमकां गोंयकारां लुगार मेळना आं पय देखून एलेक्स सिक्युराको इंचालें एकलो भुरगो आसलो वेळ्ळी येयली तातोणा तेदो तो इंचातालो मिन्स सर आपल्या एक लुगार जाय म्हूण आं थिंग शेत रोवपा तो सांगता आपल्या लुगार आपूण खंय दिसता काय गोवोरमेंटाको लुगार ना खंय सो तेदो हांव इंचाल तेकोडे जाल्यार भायलें दिवपा तुका लुगार आहाय काय म्हूण तेदो मागीर तोंड पॅक पडलें तेजें असो मागता मातशें हे तुमी कितें कोताय न्हू तें गोंयकारां पासत कोराय वावूराय आनी आनी उलना गोंय हाल्यां आमगे भुरग्यांक आयज सांगत आहा तुमकां हांव हाल्यां आयज एक एग्जाम्पल दिता आयज एक बायक एकलो भुरगो आसा सो त्या भुरग्याक तें पायगेलें गोवोरमेंटोलें ओके हाल्यां त्या भुरग्याक तीग जाण भुरगीं जातोलीं आयकय बरे भाशेन त्या भुरग्याक तीन भुरगीं जातोलीं हाल तो तेका कुचलुगार दितलो मातशें चिताय आनी चोयाय आनी मातशें आतां हें 39 हे आळो आहा न्हू थिंगा बॉब मारूंक कोण येवूं ना आनी हितूं तें बांदा दोंगर कातोताय शेत पुरोयताय कोण येवूं ना आतां भाड्याचो बैलिंगा बेतलां पावलो आनी आम सोगलें केलो म्हणटरीच येन हिंग मोगूं लागलो आं सो हांवूय मागता जे कोण तेंकां हाडाय न्हू बरो एक रीत देख आसलोलो बरो सोबायेचो तेसो मनशां हाडाय मरे आं बरो एक शिकलोलो आनी बरें कितें एनवायरमेंटा जाण आसलोलो ते गांवचें नांव जाण आसलोलो तो कोण सेटलमेंट पयशे घेवन सेटलमेंट करून हें कोत तेजें नांव जाण जालोलो बरे भाशेन तेंकां आण करपाचें आं सो आनी आनी चड मागना आनी कितें आहा तें मागीर मुखा वयले विडियोक सगळें सांगतलो आं सो मागता सगळ्या नीज गोंयकारां जाय आयज जायतें आमचे पर्सनल अटॅक जाताय आनी कितें जाता मागता एक एक दोर एक रेवोल्युशनरी ताय तुमी भिनाकाय
कितें येवं लोक जाणा कोण कितें आनी कोण सारको तो. आयज आमगेले हे कोरंट चलोता, देवान आमच्या भुरजे पासत सोंसले जाल्यार आमच्यान एक मनशा पासत सोंसूं जायना. जाता जाता आनी आम कोण दाखोवपा जाय. आ सो मागता सोगल्या थंय मातशें आमकां तुमी रेवल्युशनरी गोवन्साक आरजेपीक सोजून घेचे आनी गोंय राखतली ती एकूच पार्टी आहा. आनी तुमी आमच्या नॉर्थाक मनोज परब बसलो आहा आनी साउथाक रुबर्ट पेरेरा, ही दोनी सिटां निवडून हाडची. आनी जे भाशेन विरेश बोरकर आमगेलो एमएलए ऑनरेबल एमएलए सातांद्रेचो जो आरजेपीचो एमएलए जे भाशेन तो काम करता न्हू तेच भाशेन हे दोगोय तरी काम करूंक लागले आख्खें गोंय चेंज करूं जाता. गोंय तुमच्या हातीन आहा, भुरग्यांचो फुडार तुमच्या हातीन आहा. चोर वोट मारूं वयता आसतना चिताय तो वोट मातासो चिताय हो वोट पयशां लागून पडलो वो भुरग्यांगे फुडारा लागून पडत. सो मागता सगले थंय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा बरे भाशेन चोयलें देखून आनीक नियाळात आनी हें कोसडोन वेतलें गोंय आमी सांबाळुया. देव बरें करूं.